याज्ञिकाक येवकार दिवंक सगळीं उबी रावया आनी गीत गावया तुजे सोरशी आयल्या दोनया. तुजे सोरशी आयल्या दोनया मोजो तुजे मागूंक आमकां Curtusa somesanci in mago corosamci aic tortusa somesanci in mago corosamci. सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसच्यो. तुमकांय देव बरो दिसत्यो. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. विचारल्या उपरांत एका खोडकाराक तूं बरो जावंक सोदताय आनी आयकल्या उपरांत ओय म्हूण ताचो जबाब जेजू ताका बरो करता. आतां हांव आनी तूं विचार कोत्तेलो म्हाका कोड जावंक ना, म्हाका स्कीन डिजीज जावंक ना. हें आयचें वाचप आयचें शुभ वर्तमान कोहें लागता म्हाका. इश्टानो, सगल्यांक आमकां ओत्मीक कोड आसा. थोड्यांक सुबेज, थोड्यांक उणें, स्पिरिच्युअल लेप्रोसी. आनी आयच्या दिसा निमाणो आयतार कोरेजमान भितर सोदच्या आदीं जेजू म्हाका आनी तुका विचार करूंक सोदता. खोडांतलो ह्या ओत्मीक खोडांतलो तूं बरो जावंक सोदताय. कितें जातलो म्हजो आनी तुजो जबाब? आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. आनी कोणती बरीत काळजान म्हणुया, हांव पातकी सदपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे वसत बागेवन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी वखदांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना माग. सदपदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणेंच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kaklut ko, Krista kaklut ko, Krista kaklut ko. Somia kaklut ko, Somia kaklut ko. आज साद्या काळाचो सोवो आयतार देवाक दिनवासुया, देवाची तुस गावया आनी म्हणुया, महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या रया, सदपदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासा, तुज्या तोरवैभवा पासत आमी तुका वाकणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्या पुता, सुमिया देवा, देवाचे शरीर तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकलूत कर, तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे, कित्याक पवित्र आत्म्या सांगती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन.
प्रार्थुया डेविड फ्रांसिस्को आनी लुइजा मारिया सुआरिस हांकां देवान सुर्गीचें सूख फावो केल्या प्रमाण ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आज जी कोण आपलो वाडदीस समोरतात तांचे पासत आमी किरीत भाशेन मागतात. किरीतपणी लुड्डीन काबराल. आज जी कोण आपलो लग्नाचो दीस मनयतात तांचे पासत आमी किरीत भाशेन मागतात. किरीतपणी आंतोनियो आनी कोसेसांव द क्रूज. दुयेंत आसात तांचे पासत आमी मागतात. कास्तेलवाडो सॅक्टर 1 आनी सॅक्टर 2 रावतल्या सगल्या पासत आमी मागतात. आमच्या नागवाच्या गांवां पासत आमी मागतात. जायते दोतोर, नर्सी, हेल्थ वर्कर्स हे कोवीड महामारी आड झुजूंक आमकां आदार दितात. तांकां आमी देवाची घोटाय मागतात. सर्वेस्पर आमच्या देवा, प्रमाणीक आनी साद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्याय. तुका फावो तसलें बिराड आमी जावच्या तुजे खोशे प्रमाणे जियोवंक आमकां आदार दी. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. लेवी शास्त्राच्या पुस्तका वेले वाचप. मोइजेसाक आनी एरोनाक सर्वेस्परान अशें सांगलें, एका मनशाचे खातीर सूज वो गावो वो एक कोत आसत आनी तें कोडाच्या पिडा दिसत जाल्यार ताका एरोन याज्ञिकाशी वो ताच्या खंयच्याय पुता याज्ञिकाशी हाडचो. कोडाची पिडा जाल्ल्यान पिसकें आंगाक घालचें आनी ताच्या माथ्याचे केस उक्ते सोडचे आनी ताणें आपलो वयलो ओंठ धांपून बोब मारची. मेलो मेळ्ळो. ताका पिडा आसोसोर तो मेळो उरतलो. देखून तो मोल्ला भायर एकलोच आपलें बिराड करतलो. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुज्या गोपांत हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. आनीक पाट म्हणुया. तुज्या गोपांत हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें. पातकाचाय कोत जोर धुवन काडलें. मुनीस कितलो बागी. सर्वेस्परा मुखार जोर कोणाक गुन्यांव ना. कोणाच्या मनांत जोर आडका नाडका नात. तो मुनीस कितलो बागी. जबाब. तुज्या गोपांत हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. पूण हांवें तुजे मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो. म्हजें पातक हांवें लिपोवन दवरलें ना. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पातक बोगशिलें. जबाब. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. सर्वेस्परा सोवें संतोस बोगात. बऱ्या मनशांनो आनंदान मुरगटात. प्रमाणीक काळजाच्या सगल्या मनशांनो येयात संतोसाचे उलास सोडात. जबाब. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. बागेवन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमी जेवतात वो पियेतात वो कितेंय करतात जाल्यार तें सगलें देवाक मोहिमा दिवचे खातीर करात. जुदेवांक वो ग्रीकांक वो देवाचे पवित्र सोबेक खोटी देख दिवं नाकात. हांव करता तशेंच तुमी करात.
म्हज्याच फायद्याचें कांय चिंती नासतना पूण सगल्यांचो फायदो पळोवन समेस्ताचें तारण जावचे खातीर सगल्या म्हज्या कोरण्यांनी हांव सगल्यांक पावोवंक वावुरतां. हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करतां तसोच तुमी म्हजो पाटलाव करात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्काराक सगळीं उबी रावया. Sui sorve spora, sui sorve spora, sui sorve spora, sui sorve spora. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपसलो आनी देव आपले पोरजेक मेळूंक आयलो. Sui sorve spora, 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 sui sorve spora. Sorvespor तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्को पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. एक कोडकार जेजू सोरशे उपकार मागूंक आयलो आनी दिमी घालून ताणें म्हणें, तुका खुशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका निठोल करूंक जाता. ताचे चुचुरे धरून जेजून आपलो हात विस्तारलो आनी तो ताका लावून म्हणें, ओय म्हाका खुशी आसा, तूं निठोल जा. आनी अशें म्हणोना फुडें ताचें कोड नाच जालें आनी तो निठोल जालो. जेजून ताका वेगींच धाडलो आनी खोरायेन म्हणें, पळय कोणाक हें सांगू नाका, पूण वच आनी तुजें आंग यादनिकांक दाखय आनी तूं निठोल जालाय म्हूण तांकां घोवायकेची कुणां दिवचे खातीर मोइजेसान फॉर्मायलोलें दान भेटय. तो गेलो पूण ही खबर अशे भाशेन परगटूंक लागलो आनी सगल्यांक सांगूंक लागलो की जेजूच्यान उक्ती खंयच्याच नोगरांत वचूंक जायना जालें आनी भायर एक सुरे सुवातेचेर ताका रावचें पडलें. तरी आसतना सगले कडेचो लोक ताचेशी येतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, जायते पावटी जेजू एका कोडकाराक बरो करता हो नियाळ हांवें आनी तुवें केला. पूण आयची वाचपा मनान धरून जो नियाळ तुमचे मुखार धरूंक सोदता तो जावन आसा हो. सगल्यांक आमकां ओत्मीक भाशेन ल्हान वो व्हड कोड आसा. वी ऑल सफर फ्रॉम स्पिरिच्युअल लेप्रोसी. आतां त्या खोडकाराक जेजू सोरशी वचून जेजू लागीं मागलें आनी जेजून ताका विचारलें, तूं बरो जावंक सोदताय? आनी तो बरो जावंक सोदता म्हूण जाणो जावन जेजून ताचें खोड नाच केलें. उदाहरणां दिता दोन धाकटुली आयकात. हांव नोको क्लेप्टोमेनिया म्हूण हें उतर तुमी आयकलां जाल्यार. क्लेप्टोमेनिया म्हळ्यार एका मनशाक दुयेंस कहें जाता. कसलें दुयेंस? खंयच्याय शॉपाचेर तो गेलो, ती वस्त तर ताका लायक जाली, ताच्यान जाता दुडू फारीक करूंक, पूण तो ती चोत्ता, आपल्या बॅगान घालता, आपल्या बॉल्सान घालता वो आपल्या आंगाच्यान घालता आनी भायर सरून वेता. अशें एक गिरेस्त ओस्तोरेक एक क्लेप्टोमेनियाचें दुयेंस जाल्लें आनी जायते पावटी ती सांपडलोली चोत्ता आसतना वो चोरल्या उपरांत. आनी ही गिरेस्त जाल्ल्यान तिच्या घरकाराक आनी भुरग्यांक जायते पावटी लॉस जालेली. एक दीस घरकार आनी भुरगीं तिका एका सायकॅट्रिस्टाच्या फुड्यान व्हरता, एका मोनाच्या दोतोराची फुड्यान व्हरता आनी ह्या दोतोराक सांगता, ह्या दोतोराच्या फुड्यान ही वस्तोरी आहा तेन्ना हो दोतोर तिचे लागीं सिंपल प्रश्न विचारता,
कित्याक आयल्याय तूं हांगा, कितें रॉंग केलाय तुवें? आनी वस्तोरी म्हणटा हांवें कांयच रॉंग करूंक ना, फोर्सान म्हज्या घरकारान आनी म्हज्या भुरग्यांनी तुज्या फुड्यान हाडून दवरला. आनी हो दोतोर तिका सांगता, जरी तर तुवें रॉंग करूंक नाय, तूं वच, तुका आनी कसल्या इलाजाची गरज ना. पोत्तुरी वस्तोरी ह्याच चोरयेक सांपडटा, ह्याच दुयेंसाक लागून चोरी कोत्ता आनी हे पावटी घरची तिका भायर घालता. आतां ती एक लीव येता दोतोरा सोदची, ह्याच दोतोरा सोदची. आनी ह्या दोतोराक हो दोतोर तिका तोच प्रश्न विचारता, कित्याक आयल्याय तूं हांगा, कितें केलाय तुवें? आनी ही वस्तोरी ह्या वेळार सांगता, पळय म्हाका हे वस्तू काडपाचे विकनस हा, हे दुयेंस कोहें हा, म्हाका ती पयले म्हणटकूच काडूंकूच जाय. हांव हातूंतली भायर सरोंक सोदता. कितली लॉस, कितले ओकमान म्हाका आनी म्हजे फॅमिलीक भोगता. आनी ह्या टायमार दोतोर तिका बरो करपाचो इलाज सुरू करता. दुसरे वाटेच्यान एक दीस एक आवय बापूय एका सुमार 18 वर्साच्या भुरग्याक म्हज्या फुड्यान घेवन आयली. आनी पयलो आवय बापाय कडेन उलयलो. आवय बापूय बावडे दुकानी रडटा, फादर हो आमचो भुरगो ड्रग्स घेता, फादर हो आमचो भुरगो नाका जालेले कोत्ता, चोरयो कोत्ता. आवय बापूय दुकानी रडटा. आवय बापूय भायर दवरली, ह्या भुरग्या कडेन उलोवंक सुरू केलें. तो भुरगो म्हाका सांगता, फादर हांव कांय वायट करिना, हांव कांय चोरिना, हांव ड्रग्स घेयना, बेश्टोच म्हाका म्हज्या आवय बापायन तुजे सरशी हाडलेलो हा. हो मनीस कहो बरो जातलो काय? हो मनीस चोरी वो ही विकाडी वखदां कहो सोडटलो काय, जेन्ना तो मानूनच घेवंक तयार ना हांवें मिस्टेक केल्या, वो हांव बरो जावंक सोदता म्हूण. हें तें स्पिरिच्युअल लॅप्रसी, ओत्मीक खोड, जे म्हाका आनी तुका हूंय ना हूंय तरी लागलेलें हा इश्टानो. आनी आज म्हाका कुशालकाय भोगता सांगूंक जायतीं म्हजी क्रिस्तांव भावां भयणां मानून घेता. ही म्हजी असोगताय, हे म्हजें विकनस. हाचे आड हांवें झुजूंक जाय, हाचे आड झुजूंक देवाची कृपा हांवें मागूंक जाय, हाचे आड झुजूंक म्हज्या घरच्यांचो आनी दुसऱ्या बऱ्या मनशांचो आदार हांवें मागूंक जाय आनी सारके वाटेच्यान पावल मागता. आनी दुसरी जाल्यार आपणें हूंय मिस्टेक केल्या, म्हाका कितें मिस्टेक, म्हाजें सगळें कितें रॉंग आहा. आनी हे भाशेन राजावां दिवन हे आपले ओत्मीक खोड लिपोवंक सोदता. आयचे पयले वाचप लेवी शास्त्राच्या पुस्तकांतलें वाचप. आनी ह्या लेवी शास्त्राच्या पुस्तकांत जायते कायदे आहा, कोहे भाशेन जुदेव लोकांनी वागूंक जाय आहले पळय ते. आनी आयचो कायदो आहा कित्या सरभोंवतणी कोड, लॅप्रसी, स्कीन डिजीज हाचे सरभोंवतणी. जुदेव लोक समजतालो की तुका लॅप्रसी जाल्या, कोड जाल्या म्हळ्यार तुवें एक व्हडलें पातक आदारलाय आनी ह्या पातकाची क्यास कोही हे दुयेंस तुका जाला. दुसरें म्हळ्यार महाकोड जाला, हांव तुजे बरोबर रावलो तुकाय जातलें. हाका लागून जो कोड जालोलो हा ताका गच्चीच काडून भायर उडयताली. आनी तो बरो जालो म्हणटकूच दोतोरान सर्टिफिकेट दिवपाक जाय, दोतोरान न्हू, यादनिकान सर्टिफिकेट दिवपाक जाय आसली तो बरो जाला म्हूण. कित्याक लॅप्रसी बरोबर सदांच पातक हा म्हूण तांचो समज आसलो. आनी असलोच एक कोडकार आयच्या शुभ वर्तमान चुचुऱ्यांची गोत्ताची घरच्यांनीच भायर उडयला ताका. वोको जेवण सोदतलो जाल्यार बोबाड मारून गांवांत येवचो पडटा, कोडकार येता म्हूण. आनी ह्या चुचुरेच्या गोतीन ताणें घोडे जेजूची खबर आयकलेली आसतली. आनी तो जेजूक ती सायडीच्यान वेता, तो पळयता आनी जेजू लागीं तो मागता, म्हाका बरो कर. जेजू विचारता ताका, तुका खुशी आसा बरो जावपाक? तो म्हणटा वय. आनी जेजू ताच्या खोडांतलो ताका बरो कोत्ता. सांगता यादनिका सरशी वच, कित्याक घोडे पातकाक लागून तुका एक कोड जाला जाय आनी तुका एक सर्टिफिकेट घे लोकां मदें पोत्तून भोंवपाक. इश्टानो, आज जेन्ना ह्या विशयाचेर आमी नियाळ कोत्ता, थोडी वस्तू उंटयेन उडयता तुमच्या फायद्याक पडटा घेवच्यो. आमी आजून खोरेजमाच्या काळान भितर सरोंक ना. 17 तारखेर सावन सोंपतल्या ह्या म्हयन्याचे. पयली वस्त म्हणटा ती, जो मनीस समजता हांव परफेक्ट, म्हजें सगळें कांय रॉंग ना, हो जावन हा सगल्यांकीन व्हडलो फटकिरो.
कित्याक हो मनीस मानून घेवंक तयार ना, हांव वचचो, हांव चुकतां, म्हजे भितर हो सोकताय आहा, ती वस्तोरी पळय, त्या तरणाट्याक पळय, जेन्ना पयले फावट ती वस्तोरी आयली, फोर्सार हाडल्या म्हज्या घरकारान आनी म्हज्या भुरग्यांनी. तो तरणाटो म्हाका सांगता, आवय बापायन बेश्टीच फोटी मारतात आनी म्हजें नांव पिड्ड्यार कोत्तात. ही मनशां मांदूड घेवंक तयार ना की म्हजे सवेक कसली असोकताय आहा म्हूण, म्हजे सवेक कसलें रोंग आहा म्हूण. आनी असल्या मनशांक इश्टानो बरो जावपाचो आनी इलाजूच ना. दुसरे सायडीच्यान आहात मनशां जी मानून घेतात हांवें मिस्टेक आदारल्या आनी मागीर देवाची कृपा मागतात, आपूण प्रयत्न करतात. असलीं मनशां हांव आनी तूं जावया. कित्याक म्हजे भितर घोडये फोट मारपाचे ओत्मीक कोड आसत, तुजे भितर घोडये ना जालेल्यो खबरो करपाचे ओत्मीक कोड आसत, तुजे भितर घोडये चोरी करपाचे ओत्मीक कोड आसत, तुजे भितर घोडये बुरशीं उतरां बेश्टी तोंडार येवपाचे कोड ओत्मीक कोड आसत. सगल्यांक आमकां कसले ना कसले तरी मानून घेवया आहा म्हूण. आनी मागीर देवाचे कृपेन आमच्या प्रयत्नांनी तें काडून उडोवंक प्रयत्न करुया. कित्याक जेजू आज म्हाका आनी तुका विचारता, तुज्या ओत्मीक कोडांतलो तूं बरो जावंक सोदताय? कितें जातलो काय म्हजो आन्सर? ना, म्हाका खूंय कितें आहा, हांव परफेक्ट. ओ वय सायबा, या म्हजे असोकताय हेलो म्हाका बरो कर. दुसरे सुवातेर पळयात, जायते फावटी जेजू जेन्ना मिलाग्री कोत्तालो तेन्ना दुसरी मनशां आनीक एक सुवातेचेर आहा, एक कोडकाराक जेजू बरो कोत्ता आनी तो बोवाळ मारता, दाविदाच्या पुता म्हाका बरो कर, दाविदाच्या पुता म्हाका बरो कर. पूण दुसरे म्हणटा उगी राव, तेका डिस्टर्ब करनाय. जेन्ना एकलो मनीस बरो जावंक सोदता, म्हजें आनी तुजें काम जी घोडी ताच्याकीन मातशें ओत्मीक वाटेन बरी आहा, ताका आदार दिवपाचो बरो जावं. ह्यो आडकोडी हाडपाच्यो न्हू ताच्या जिविताचेर. जायते फावटी पळयात, तो आनी बरो जातलो गॉन केस. ताका आनी कांय सांगोंक वचना काय तूं आनी तुजें बेश्टो टायम पिड्ड्यार करतलोय आनी उतरां होकमानाची आयकतलोय. इश्टानो, म्हजें आनी तुजें काम ह्या मनशां पसत मागूंक. जरी तर तुका ती मान दितात, रेस्पेदान लेखतात, किरीत घरच्या वांगड्यांक हांव सांगता, कोणाक गॉन केस कही लेखी नाका. देवा मुखार सदांच आमकां ऑपॉर्च्युनिटी आहा. आनी जरी तर कोण मनीस ह्या ओत्मीक कोणांतलो भायर सरोंक सोदता, हांवें आनी तुवें ताका आदार दिवंक जाय. आनी शेवटाक पळयात, आयचें दुसरें वाचप, बागयोन पावलून कोरिंथकारांक बरयल्लें वाचप. आनी बागयोन पावलू आपली देख दिवन तांकां सांगता, म्हजे भाशेन जाया आनी हांव क्रिस्ताचे भाशेन जावंक प्रयत्न करता. जेन्ना तुमी कितें खातात, तेन्ना कितें उलयतात, जेन्ना ग्रेकां बरोबर भोंवतात, जेन्ना जुदेवां बरोबर तांच्या कुशालकायेनी वांटो घेतात, विचार करात, जें कितें हांव कोत्तां तें जेजूक मानवतलें आहलें मू. इश्टानो, बागयोन पावलूची कित्याक देख घेवंक जाय? पळयात, एका टायमार बागयोन पावलूच्या मनान आहलें जुदेव धर्म सारको, जेजू क्रिस्त आनी ताचो पाटलाव कोत्ता तें फोटींग. पूण जेन्ना ताका गोमलें दमास्कसाचे वाटेक की जेजू जावन हा म्हूण सारको, हें आपलें रोंग चिंतप चेंज ताणें केलें. आनी चेंज केल्या उपरांत आपलें रोंग चिंतप, तो जेजू सारको जावंक वावुरलो, दुसऱ्यांक जेजू सारको करूंक तो वावुरलो. जायते फावटी न्हू, हांव आनी तूं जेन्ना आमी वाडटा, वो आमी कितें शिकल्या, वो आमी कितें आयकलां, वो आमी कितें वाचलां म्हूण आमच्या मनान थोड्यो रोंग वस्तू आसता. पूण आमकां सोयेक मेळटा ह्यो वस्तू रोंग आहा त्यो काडपाक, आमच्या मनांतल्यो सारक्यो आहा त्यो करूंक. बागयोन पावलूक सोयेक मेवलो, म्हाका आनी तुकाय मेवता, तें आमच्या मनांत रोंग आहा तेंच घेवन रावचें न्हू. पळयात, आयचो नियाळ कितलो म्हत्वाचो पळय तो, कितलो आमच्या जिविताक लागू सारको पळय तो. आनी हो जेजू जाणें 2000 वर्सां आदीं त्या कोडकाराक बरो केलो, तो थोड्या वेळान उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो. तशें लागीं आमी मागुया, सैबा, म्हजेय भितर थोडें भोव ओत्मीक कोड आसा, तुजे कृपेन आनी म्हज्या प्रयत्नांनी ताचेर आड झुजूंक सदांच तूं म्हाका शिकय आनी आदार दी. उबी रावया.
Sotmantan देवाक सत पदवेदार बापाक स्वर्गारी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ताक तशें एकल्यास पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्यावर विगोरवी समावलो अखबार मरे थाय सोलवलो पोस पिला तकाल तडे कोस सुसले तका कुर्साल सोडलो तो वेलो आनी तका निकी पिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सत पदवेदार देवपाच्या उजव्याक बसला तुयता जिव्यार मेलेल्यांची मुत्सवी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकेंचे मोक्षणे कुडीचें जेवणपण सासऱ्यांचें जिवीत आमेन ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया आमच्या धर्मीक फुडारांनी पिडेस्तां सवे आपलो गवळीक हुस्को आनी वावर करतना पिडेस्तांच्या मानाक फावो तें म्हत्व दिवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे आमच्या राजकीय फुडारांनी नागरिकाचे भलायकेक अदीक म्हत्व दिवचें हुस्क्यान पब्लीक हेल्थ कॅर हाचे बाबतींत फावो ते उपयोग घेतल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका तोरेकवार मारेकार पिडा संस्था ती एकसुरपण कोश्ट आनी निराशीपण भोगतात तर आमी ताचे कोश्ट लो करूंक तांचे एकसुरपणान तांकां सांगात दिवंक तांच्या निराशीपणान तांकां बुजवण दिवंक सगल्यांक पिडेवंतांक जेजूची पेकोवणी मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका कोविड-19 ह्या व्हायरसाक लागून जायतीं जाणां पिडेत आसात जायतीं जाणां एकसुरपण भोगतात वो जायत्या जाणांची मोगाची मनशां हे पिडेक लागून मरून गेल्यात तांकां सगल्यांक जेजूची पेकोवणी मरूंक गेल्यांक तांकां सासणाचें सूख दुखांत आसलोल्यांक जेजूची बुजवण आनी आमा सोमेस्तांक हे पिडेंतली राख आनी सांबाळ म्हूण देवा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका सद पदवेदार देवा बापा ल्हानवीक मनान आनी कालत्या कालसान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं आमची पातां धुवून काडून निर्मळ कासा तुका वगून देवा आनी मनशां मोदें संदान करूंक शांती करूंक आसा जेजू तुवेंच दिलो भुरगो तुजो आसा जेजू तुवेंच दिलो भुरगो तुजो
मोशा बाबा भोयनानो हे मोशे आनी तुमचें बलिदान सदपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आगे पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पर मानल्यो. सर्वेस्परा हे बैठोवणे वरवीं आमची काळजां निटळ निर्मळ जावं, आमची जिणेची चाल नवी जावं आनी तुजी खुशी पाळूंक आमकां गोठाय मेळूं. हे पुरी सर्गीचें इनाम आमी सोडूंक पावूं. हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सदपदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयलीं आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखल्या आमा समेस्तांक जिवीत सासणांचें. आपल्या मोहिमेवून स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा करोस्सो पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धडून ही नेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलीच कुशेन कोश्ट मरण सुसूक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोंची. तेच बरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचे मोगसोने मेलच्या तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत ते वारोवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावळताचो गूड पोर गोटुया. सुम्या जेसू आमी योडो आनी आशिले पियेता दिले पावटी तुमोय बाबा येसोरामी तुजे मोरोन परगोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणाची आनी किरीत भशेन डेव्हिड फ्रांसिस्को आनी लुइजा मारिया सुआरीस हांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरसरीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आज आपलो वाडदीस समोर उमतेल्यांची किरीत भशेन लुड्डीन काब्राल
आज आपलो लोग्नाचो दीस मनयतल्यांची किरीत भशेन अंतोनियो आनी कोन्सेसांव द क्रूज दुयेंत आसात तांची खासगी गरज मागूंक आयल्यान तांची कास्तेलवाडो सॅक्टर 1 आनी सॅक्टर 2 रावतल्या सगल्यांची आमच्या नागवाच्या गांवची आमचे गोंयची दया आनी राखण कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाचे माये संगती तिचो पोती बागयोन जुसे बागयोन धर्मदुतां आनी सर्व कार्य तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणेंच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सदपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणेंच्या सासणाक आमच्या सोडवणराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय समकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास समकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची मदकां मोगोस आनी आमकां टाळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां न्ही. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो मातशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या आसात. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भवडतेचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटा ती. शिलेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगली सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जायी ती आमची भावनां युट्यूबाचेर ह्या मिसांत वांटो घेतात. तांचे पासत हे ओत्मीक कोमिन्याचे मागणे करुया. म्हज्या जेजू म्हज्या जेजू भोव पवित्र भोव पवित्र संस्कारान संस्कारान तूं सद्दां तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव सत मानतां. हांव सत मानतां. सगल्या वस्तू परस सगल्या वस्तू परस तुजो हांव तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू मोग कोत्तां जेजू. आनी तुका आनी तुका म्हज्या आत्म्यान म्हज्या आत्म्यान शेवूंक शेवूंक हांव आशेतां. आवाज शेतां. ह्या वेळार ह्या वेळार तुजें भोव ओमोली तुजे भोव मोली मास रगत मास रगत म्हज्यान म्हज्यान शेवूंक शेवूंक जायना देखून जायना देखून ओत्मीकपणान तरी उत्मीकपणान तोरी म्हज्या काळजान म्हज्या काळजान ये म्हूण ये म्हूण हांव मागतां. हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच म्हज्या काळजान आसलोल्या परी आसलोल्या पुरी हांव तुका हांव तुका वेंग मारतां वेंग मारतां. आनी सगलोच आनी सगलोच म्हाका म्हाका तुका तुका एकवडटा. एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो तुजे सोशिलो कोडसरूंक कोडसरून म्हाका म्हाका कधीच सोदीस निर्मी नाका. निर्मू नाका. बुसात आनी आज जरी तर जेजूक तुमी शेवतल्यात ह्या वेळार ताका दिनवासा. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाल बापा सर्गीच्या स्वादीक जेवणान आमचे भुकेल्ले ओतमे तुवें दादूची केले
आमचो खरो जीव सांबाळटा ते पोसोड आमी सदांकाळ आशोक निर्मी हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं मातशे बसात. गेल्ल्या सुमारांत फेब्रुवारीचे 1 तारखेर ते फेब्रुवारीचे 7 तारखेर मेरेन आमचें धर्मदान जालां 20,425 रुपया रुपीज 20,425. तुमच्या उदारपणा खातीर काल संतान तुमकां दिनवासता. कोणीत करूंक लायला की फ्री कंप्युटर कोर्सीस आसतले म्हूण शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्रायब्स आनी OBC वर्गान पडटा तांकां आनी जनरल कॅटेगरीन पडटा तांकां थोडे पयशे फारीक करचे पडटले. तर अदीक माहिती तुमकां जाय जाल्यार JCT ट्रस्ट ऑफिस जे आहा तातूंत तुमी खबर काडूं येता. आतां कांय म्हत्वाच्यो कळोवण्यो मिसाच्या टायमिंगा बद्दल. फाल्यां थावन आमची दिसपट्टी मिसा सकाळीं 6:45 जातली. कांय कोणाक सॅक्टर वायज भासचें ना, कोण येवंक सोदतात तांणी मिसांत वांटो घेवं येता. पूण मातशे बेगी येयात कित्याक सॅनिटायझेशन, टॅम्परेचर काडप, सुवातांचेर बसप तें म्हूण सदांचे भशेन आसतलें. तर फाल्यां थावन आमची दिसपट्टी मिसा प्री पॅन्डेमीक टायम्स ते भाशेन जातली सकाळीं 6:45 वरांचेर. कोणाचें जरी तर दुखाचें मीस आसा जाल्यार ताणें तें मीस 2 टायमींग चूज करूं येता. आयदर 7:45 ओ 8 वरांचेर सकाळीं. मागीर बुधवार 17 तारीख फेब्रुवारीचे जावन आसा शिंजेचो बुधवार. तर मिसा हे भाशेन आसतली. मातशें चोत्र आयदोरात तुमचो वाडो हा पळय तो किरीत भाशेन यूट्यूबाचेर फॉलो करता पळय तांकां. 6 वरांचेर पिंपलवाडो सॅक्टर 3, कास्तेलवाडो सॅक्टर 1 आनी सोनारवाडो सायलाबाट. 7 वरांचेर पिंपलवाडो सॅक्टर 2, माजिलवाडो सॅक्टर 1 आनी सांत बोलें. 8 वरांचेर माउंट मेरी, पिर्नी आनी माजिलवाडो सॅक्टर 2. सांजे 5:30 कास्तेलवाडो सॅक्टर 2, पिंपलवाडो सॅक्टर 1 आनी सोनारवाडो जिना. बरें, आतां जी कोण कामाक वेतात आनी जरी तर तांचे मीस सांजचे आहा ती सकाळींची येवंक सोदता येवं येता. पूण आमी हांव नोको 3 सॅक्टर घातल्यात, पयले पावट घातल्यार कितलो लोक जातलो पळय तो, पूण सगल्यांच्या बरेपणा खातीर घातलेले आहा. पूण भुरगीं जाणटीं जीं घरांत आहात ते तुमचो सॅक्टर आहा तेन्ना मिसांत वांटो घेवंक प्रयत्न करात. मागीर शुक्रार 19 तारखेर फेब्रुवारीचे जावन हा कोरेजमाचो पयलो शुक्रार. ते दिसा मिसा 2 आसतली. सकाळीं 6:30 आनी सांजे 5:30. पयली कुर्साची वाट जातली, उपरांत मिसाचे भेटेची समारंभणी. सांजे तोहेंच पयली कुर्साची वाट, उपरांत मिसाचे भेटेची समारंभणी. सकाळीं खंयचे सॅक्टर आहात? पिंपलवाडो, माजिलवाडो, पिंपलवाडो 3 सॅक्टर, माजिलवाडो 2 सॅक्टर आनी जिना. आनी सांजे खंयचे सॅक्टर आहात? सायलाबाट, सांत बोलें, पिर्नी, माउंट मेरी आनी कास्तेलवाडो 2 सॅक्टर. हे सगळ्यांत आतां फुडलो शुक्रार येता तेन्ना तुमी सकाळीं पडटले कास्तेलवाड्यांतली आनी दुसरी हा पळय ती मागीर सांजे पडटली. पयलो आयतार कोरेजमाचो मिसा ही भाशेन आहात. मातशें चोत्र आयदोची. सोनवाराचें संडे एंटिसिपेटेड मीस 6 वरांचेर कास्तेलवाडो सॅक्टर 2, पिंपलवाडो सॅक्टर 1 आनी जिना. सो ह्या सॅक्टरांतल्या भावणांनी ह्या मिसांत वांटो घेवचो. मागीर आयतारा दीस सकाळीं 7:30 माउंट मेरी, पिर्नी आनी माजिलवाडो सॅक्टर 2. 9 वरांचेर पिंपलवाडो सॅक्टर 3, कास्तेलवाडो सॅक्टर 1 आनी सोनारवाडो सायलाबाट. 10:30 वरांचेर पिंपलवाडो सॅक्टर 2, सांत बोलें आनी माजिलवाडो सॅक्टर 1. हेय मागीर जे आयतार येतात कोरेजमाचे ते भाशेन रोटेशन जावन फुडें वेतले. सगल्यांच्या बरेपणा खातीर हें केल्लें आसा. जाता तितले ओत्मीक बरेपणा कोरेजमाच्या म्हयन्यांत आमकां फावो जावं. फाल्यां थावन सकाळचें मीस जाल्या उपरांत प्रेयर रूम फाल्यां म्हटल्यार सोमाराक थावन सकाळचें मीस जाल्या उपरांत
प्रेयर रूम उक्तो आसतलो. सांगला ते भाशेन पावटीक भितर 4 जाणां बसात. धाकटे तुमचे विजीट आहा जाल्यार भायल्यानूच विजीट करून वचात. आनी सांजे आयमोरी जाली म्हणटकूच प्रेयर रूम बंद करतले. इगोर्जे खातीर ह्या सुमानान दिल्यात. जिनांतले एके भयणीन 10,000, माजिलवाड्यांतल्या एका भावान 6,000. कालजाचे कोलायन तावन तुमच्या नांवान तांकां दिनवासता आनी सुकूर सायबिणीचे विनवणेन देवान तांचेर, तांच्या कुटुंबाचेर, वावर धंद्याचेर भरपूर आशिर्वाद घातल्या पुरो म्हूण मागता. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आनी सत पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोडकार. बसात. जेजूक घेवंक तयार. Jesu moja kirkor mozotmo mojang zalia toci vitu tietli turi tuje kalis movaltole makato sot surun botsunaka turi tuje kalis movaltole makato sot surun botsunaka tan buklaglia moja odmiak Jesu moje cantut sorga velia undia ye Jesu ye tu cashun rauda tu jeshivar goslots makachuna ye Jesu ye tu cashun rauda tu jeshivar goslots makachuna gori banche tu embirar getle nur volagir Jesu mitor soloi tu Jesu tu omit crescar Giune Jesu